हॅलो फ्रेंड्स, तुमका नमिताज किचनाचे स्वागत असा। तर आज आम्ही करतली तवा प्रॉन्स मसाला रेसिपी। तर पळोया ही कशी करता ती, ताका गोयन आम्ही किसमुरी म्हणता। तर पळोया ही कशी करता ती, ताका लागून आम्ही हांगा तवो घेतिल्लो असा। ताजेर हांवें 2 चमचे तेल घालून घेतिल्ले असा। आनी तेल मातशें आमकां गरम करून दवरूंक जाय। तातून हांवें 3 काने घेतिल्ले असा मोटे, ते बारीक चिरून घेतिल्ले असा। अशें तें आमकां बरें परतून घेवपाक जाय। पळया तुमी, बरें मिक्स करून घेवपाक जाय 2 ते 3 मिनटां। तातूंत आतां आमी त्यो हिरव्यो मिरसांगो ज्यो आसा त्यो आमी घालून घेतिल्ल्यो आसा, आनी आलां लसूण न्ही बारीक झिजारून घातिल्ली आसा ही। ती आमकां बरी मिक्स करून घेवपाक जाय। आतां पळया, कांद्याचो कलरूय मातसो चेंज जाल्लो आसा, ताका गोल्डन कलर आयल्लो आसा मातसो। तातूंत आतां आमी हळद घालून घेवया। ही तव्याचेर केल्ली रेसिपी खूब टेस्टी लागता। पळया तुमी करून एकदां। तातूंत आतां 1 चमचो आमी मिरची पावडर घातिल्लो आसा। पळया तुमी, तो बरो मिक्स करून घेवपाक जाय। एक 2 ते 3 मिनटां। आता तातूंत आमी 1 चमचो गरम मसालो घालया, तोय बरो मिक्स करून घेवया। हे आमकां बरें मिक्सिंगेचेरूच ताजो स्वाद आसा बरो। पळया तुमी, आतां तातूंत 1 चमचो आमी स्वादानुसार मीठ घालून घेवया। हांवें हांगा 1 चमचो घातिल्लो आसा मीठे। पळया तुमी, सगळें आमकां मिक्स वेवस्थीत करून घेवपाक जाय, ताकी ते मसाले बरे लागून जावंक जाय तांकां। थोडी हांवें साखर घालून घेतिल्ली आसा, 1/2 चमचो सुमार। ही तुमकां जाय जाल्यार घालूंक शकता, म्हाका ही घालून आवडटा, ताजो फ्लेवरूय येता मातसो, म्हणून हांवें घातून घेतिल्ली आसा। आतां तातूंत आमची सुंगटां जीं आसा आमी साफ करून घेतिल्ली आसा, ती मिक्स करून घेवया। पळया तुमी, सगळीं आमी बरी मिक्स करून घेवया। आतां ती बरी शिजोवन घेवपाक जाय तातूंत। एक 5 ते 10 मिनटां आमकां बरी शिजोवन घेवपाक जाय। आतां तातूंत आमी सोलां घालून घेवया। ही सोलान ताका आंबट तिखट अशें बरें फ्लेवर सुट्टा सगळें हाका, आनी ती लागताय बरी झणझणीत एकदम। पळया तुमी करून एकदां ट्राय करा। ही मरी मिक्स करून घेवपाक जाय। आतां पळया, आतां वासूय बरो घमघमीत सुटिल्लो आसा म्हज्या रेसिपी। आतां तातूंत आमी सोय घालया। सोय घातली की ताजो फ्लेवर आनीक बरो ताका लागता। सगळी बऱ्या भशेन आमी मिक्स करून घेवया। आतां आमची रेडी जाल्ली आसा। तातूंत आमी आतां कोथमिरेचो पालो घालून ही गार्निश करून घेवया। पळया तुमी, ही रेसिपी तुमी एकदां ट्राय करा, आनी जरी तुमकां ही आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका। आनी म्हाका कमेंट करून सांगा की म्हजी रेसिपी कशी जाल्या ती।